कितें चलयता रे हा कितले वाटी दाखोवंक जाय रे तुका डॅडी हांव ट्राय करता हांव क्लच दामता पूण गाडी हांव नको बंद कशें पडटा पळय तुवें अरे तो सारको दाम रे आनी सोड दे सारको सोडटाना सोक्का सोड दे कशी बंद पडटा रे डॅडी हांव ट्राय करता हांव तोहोच करता हांव आख्खो क्लच दामता पूण तरी गाडी बंद पडटा मरे कित्याक बंद पडटा रे सुसेगाद सोड दे सुसेगाद आनी एक पाटी कर आनी पळय A few moments later. तुका मरे आतां कांय ना काजार करता आनी एक बैल गाडो घेवन दिता तुज्या लागीं जावपाचें ना चल चल तुज्या लागीं जावपाचें ना तें तो बरें क्लच दाम आनी क्लच वयर काडटना स्लो सुसेगाद वयर काड आनी वयर काडटा काडटा थोडो एक्सलेटर दी बरें आवयस गाडी सारकी स्मूथ वयता मरे आतां शी शी बरें जालें आतां म्हाका गाडी चलोवपाक येता म्हणून तो म्हाजो डॅडी नाजाल्यार म्हाका काजार करून एक बैल गाडी दिवपाचो आहलो गाडी चलोवंक येना म्हणून तो आनी एक हितून तेजी मिस्टेक ना कित्याक त्या दिसान तोच शिकोवन येयलो आनी तो तुका तोच शिकयतालो A few moments later. हाका आनी गाडी चलयता म्हणटा ते गाडी पोशेता मरे जर तुमकां हो व्हिडिओ लायक जालो जाल्यार लायक एंड सबस्क्रायब हॉन ओके प्लीज आनी तुमचे सगळे विसर नाका तुमचे सगळे फॅमिलीक शेअर करात तुमचे सगळे व्हॉट्सॲप ग्रुपान शेअर करात अंकल आंटीचे ग्रुपानूय शेअर करात आनी आख्खे गोंयाक आनी आख्खे संवसाराक पासून शेअर करात पूण डेफिनेटली शेअर करात